यही पाओगे, यही पाओगे, यही पाओगे। महशर में ज़बां मेरी, बयां मेरा, मैं बंदा हिंद वाला हूँ। यही हिंदोस्तां मेरा, यही पाओगे, यही पाओगे, यही पाओगे। ही देखणी रचना विनायक दामोदर सावरकर हांणी अंदमान हांगा सेल्युलर जेलीन आसतना केल्ली. ही म्होवाळ आवाजान आमच्या समोर हांगा सादर केल्या आमचे मानेस्त श्री अजय नाईक हांणी. नमस्कार, हांव सौ राधा गाड तुमचे गाठ भेट ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आपल्या सुंदर अशा म्होवाळ आवाजान ह्या कार्यावळीची सुंदर आणि संगीतमय अशी सुरवात आज केल्ली आसा बाब अजय नाईक आणि तांचे सांगाती हांणी. बाब अजय नाईक हांच्या बद्दल सांगचें कितलें आनी उलोवचें कितलें. आयचो एक एपिसोड कमी पडटलो इतलें तांचें संगीताच्या क्षेत्रांत कंट्रिब्युशन आसा. अजय नाईक हांच्या बद्दल सांगपाचें जाल्यार ते एक संगीतकार, गायक, कवी, लेखक, पार्श्वसंगीतकार, संगीत दिग्दर्शक आणि हेर क्षेत्रांनी तांचें खूब कार्य चालूच आसता. मुखेल म्हणजे अजय नाईक हें नांव गोंयांत कोंकणी गजलकार म्हणून खूब फामाद आसा. तर सगळे पयलीं तुमचे अजय नाईक आणि तुमचे सांगात्यांचे गोवा दूरदर्शनाच्या स्टुडिओन हांव खूब स्वागत करता. आणि चड वेळ वगडायनासतना हांव डायरेक्ट तुमचे पयल्या प्रश्नार येवंक सोदतां. बाब अजय, आत्तां जी तुमी गजल सादर केली हांगा ती वीर दामोदर सावरकर हांणी अंदमान हांगा सेल्युलर जेलीन आसतना सादर केल्ली. तांणी ती बरयल्ली. तर ही कविता तुमी एक गजल फॉर्म तांचो जो आसा हिंदीन तो हांगा आतां सादर केलो. आणि हाल्लीच तुमी अंदमान हांगा ह्याच वीर सावरकर ह्यांचे गाण्यांचेर गीत सावरकर हो कार्यक्रम अंदमान हांगा कॉन्सर्ट तुमी सादर केलो. तर हो तुमचो अनुभव कसो आशिल्लो? अंदमान तुमची जी सफारी जाली ती कशी आशिल्ली? सगळ्यात पयलीं हांव दूरदर्शनचे हांगा एक आभार मानता की तांणी म्हाका हांगा एक प्लॅटफॉर्म दिलो. आमचे सहकलाकार बशिल्ल्या च्यारी आणि सुरेश घाडी आणि गाड मॅडम. तर आयची ही एक बरी सुरवात वीर सावरकर हांच्या गजलीन जाल्ली आसा. आणि अंदमानान आमी गोंयकारांनी थंय वचून एक वीर सावरकर हांच्या रचनांचेर आमी हो कार्यक्रम सादर केलो. एक आयलँडाचेर वचून अंदमानान एक थंय सावरकरांचे जे थंय कार्य आसा, म्हणजे त्यांनी जे अनंत यातना थंय सोंसल्यो अशा जाग्याचेर वचून थंय कार्यक्रम करप एक म्हणजे खूब मनाक एक बळ दिता. आणि त्यांनी खंय खंय ताजें कार्य म्हणजे त्यांनी यातना भोगल्यो आणि त्या जाग्याचेर वचून आमकां कार्यावळ करपाक मेळ्ळी. आणि अशें आमी आयकलें की तांचे थंय जे सावरकर जे आसा तांचे ते हे आसा म्हणजे कार्यक्रम जे जाता सावरकरांचे ते मुख्यतः तांच्या पुण्यतिथी निमतान जाता. आणि आमी गोंयकार वचून तांच्या जन्मतिथी ह्या दिसा थंय तांचो रचनांचेर हो कार्यक्रम केलो. आणि ही गजल जी आसा ती स्वताच हांवेंच कंपोज केल्या. आणि एक सांगपाची गजाल म्हळ्यार कितें की फर्स्ट टायम आमी गोंयकारांनी थंय वचून हो कार्यक्रम केलो. खूब बरी गजाल आसा ही. तशें पळोवंक गेल्यार गोंयच्या संगीत क्षेत्रांत आमी भजन आयकता, आरत्यो आयकतात, भावगितां आयकतात, पूण गजल हो प्रकार गोंयच्या संगितान तसो मोडना. पूण तुमी कशें कितें ह्या गजल ह्या प्रकारा कडेन वळे आनी तुमचें म्हणजे कितें प्रेरणास्थान कितें? आनी कोंकणीन गजल हो प्रकार म्हाका दिसता फर्स्ट टायम तुमी इंट्रोड्यूस केलो गोंयांत. तर तुमी कशी तुमकां ही प्रेरणा मेळ्ळी? जालें अशें की एकदां हांव कला अकादमीन गजल नवाज भीमराव पांचाळी हांच्या मैफलीक गेल्लो आणि मराठींतल्यान तांणी खुबश्यो गजलो सादर केल्यो.
आणि म्हाका अशें दिसलें की बाबा गजल हो प्रकार आमच्या कोंकणी साहित्यान ना. म्हणजे जसे आमचे बाकीचे प्रकार आसा, तुमी आतां उदाहरण सांगलें भक्तिगीत सांगलें तुमी, बाकीचे हेर प्रकार सांगले, तशें गजल हो प्रकार कसो आसा की एक वृत्तबद्ध प्रकार आसा. ताका हें आसा म्हणजे छंदांचो अभ्यास जाय. म्हणजे गजल हो आमी अशें म्हणटा की कवितेची कविता अशें म्हणटात. तर ह्या कवितेची कविता जी आसा ती छंदान बरोवची पडटा, तिका मात्राबद्ध आसचे, ताका पयली 2 लायन्स आसा ताका आमी मतलां म्हणटा आनी मागीर येवपी तांकां आमी शेर म्हणटा. असो हो एक वृत्तबद्ध असो प्रकार. सो जेन्ना म्हाका एक तेन्ना अशी एक उर्बा जाली की गजल हो प्रकार कोंकणींतल्यानूय हाडपाचो म्हणून हांवें सराक विचारलें की सर म्हाजे मनान अशें अशें आसा. ते म्हणपाले कर तूं प्रयत्न अशें म्हणपाले. आनी ताजे नंतर मागीर संगीता जोशी म्हणून ज्यो सुरेश भटा बरोबर काम करपी आशिल्ले तांचो एक वर्कशॉप जालो गजलींचो. आनी गजलींचो वर्कशॉप जातकीर आमकां एक आकृतीबंधा संदर्भान एक कळ्ळें की बाबा गजल हो वृत्तबद्ध आसा, मात्राबद्ध आसा, छंदबद्ध आसा. आनी ताजे उपरांत कळ्ळे उपरांत आमी म्हाजो एक मित्र आसा राजय पवार आनी प्रकाश देसाय हांचे बरोबर डिस्कशन जालें. प्रकाशाक पयलीं सुद्दां आवड आशिल्ली आनी राजयाकय बरोवपान आवड आशिल्ली. सो आमी कसो विचार केलो की गजलांचो एक कार्यक्रम करचो. आनी 2005 ह्या सालान आमी राजीव गांधी कला मंदिरान गजल रंग हो पयलो कार्यक्रम गजलांचो केलो. आनी त्या नंतर गजल नवाज भीमराव पंचाळी हे माझे गुरू गजल क्षेत्रांतले, त्यांच्या प्रेरणेन आनी त्यांच्या मार्गदर्शनान गजलचो प्रवास खूब फुडें गेलो. मागीर हांवें मुंबय, पुण्या, मागीर अकोला म्हण, कोल्हापुरान म्हण अशा वेगवेगळ्या ठिकाणार गजल, कोंकणी गजल सादर केली. मुख्यतः म्हणजे कोंकणी गजल त्या रसिकांक आवडटा, तांकां म्हणजे कोंकणी गजल ही खूब एक भाशा जी आसा कोंकणी भाशा ही खूब लवचीक आसल्या कारणान गजल बरोवप ह्या भाशेन खूब सोंपें आसा. सो असो एक प्रवास आमचो गजलाच्या हातून सुरू जाला. सो गोंयचे आमचे जे प्रेक्षक आसात ते बी आतां एक दर्दी प्रेक्षक जाल्या जे गोंयची कोंकणी गजल तांकां आवडपाक लागल्या आनी हेजे स्टार्ट इनिशिएशन आसा ते तुमच्या तर्फे जालें. ही खरीच बरी गजाल. तुमकां खूब खूब शुभेच्छा हाज्या खातीर. आतां तुमी जशें म्हटलें की कोंकणी गजल तुमी सुरवात केली, पण कोंकणी गजल बरोवपी आमच्या गोंयांत आसात काय तुमी बरोवंक ना? सुरवात केली? कशें जालें की म्हणजे जो काळ गेलो म्हणजे त्या वेळार तो कसो आशिल्लो की गजल पयलीं शिकप आनी ताजे नंतर गजल रंगत प्रोग्राम जालो. तेन्ना अशी वृत्तबद्ध अशी गजल्यो तश्यो म्हणजे बरोवपी खूब कमी आशिल्ले. तातूंत राधा भावे म्हण, मागीर राजय पवार, प्रकाश देसाय अशे सारके जे कवी आसा ते मुखार आयले आनी ते बरे पैकी ते बरयतात गजल. आनी आतां हळूहळू जावपा लागला. आतां फक्त अशें आसा की जे यंगस्टर आसा तांच्यांनी बीन ह्या गजलाच्या जर बरोवपान, कारण गायकी आमी हाडली तर गायकी बरोबर गजल लेखन हो एक वेगळो विशय आसा. सो तो जर तांणी आजची पिळगी जी आसा तांच्यांनी जर आपणायलो जाल्यार गजलचो भविश्यकाळ खूब बरो आसतलो अशें म्हाका दिसता. खरीच एक बरी गजल हांगा अजय सरान सांगल्या की जी पिळगी आतां येता फुडें तांच्या खातीर गजल होय एक एक्सपेरिमेंटल प्रकार आसा आनी तातूंत पिळगीन जी नवीन पिळगी येता, नवीन पिढी येता तांणी फुडें सरचें. कारण गजलाक हे गोंयांत खूब डिमांड आसा आनी जशें अजय नायक हांणी गजल, कोंकणी गजल ही जी आसा ती राष्ट्रीय पावंड्यार पावयल्ली आसा आनी तेंच्या बरोबर जर आनी पिळगेंतले भुरगे जर फुडें सरले जाल्यार हो प्रकार गोंयचें नांव खरेंच वयर काडटलो. तर तुमी आतां चडशे कोणाच्यो अश्यो रचना आतां पर्यंत गायल्यात? सुरवातीक आमी जेन्ना घेतिल्ले तेन्ना आमी थोड्योश्यो गजल सदृश्य रचना घेतिल्ल्यो. म्हणजे बाकीबाब बोरकारांच्यो घेतिल्ल्यो, माधव बोरकार तांच्यो घेतिल्ल्यो, पुंडलीक बाबाच्यो घेतिल्ल्यो. पण नंतर जेन्ना वृत्तबद्ध आमकां जेन्ना कळपा लागलें की हो एक वृत्त प्रकार आसा, तेन्ना मागीर राजया सारके, डॉक्टर राजय पवार, प्रकाश देसाय सारके, राधा भावे सारके
हांच्यांनी वृत्तबद्ध ते बरोवपाचो यत्न जालो आनी त्यो गजाली आमी सादरूय केल्यो, ताका बरी हेवूय मेळ्ळें, बरो रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळो. म्हाका अजुनूय याद जाता, आमी एस.एम. जोशी सभागृहांत पुण्यान आमी कार्यक्रम केल्लो गजलांचो. म्हणजे हांव आशिल्लो, राजय पवार डॉक्टर आनी राधा भावे आशिल्ली. आनी त्या प्रेक्षकांक तो इतलो म्हणजे आवडलो की लोक अशे आमी जशे गर्दी करून आमी दुसऱ्यांचो कार्यक्रम हांगा पळयता हाऊसफुल. तसो हावसफूल लोकांनी. आनी ते कशे आसा, दाद दिता प्रत्येक मतल्याक, प्रत्येक शेराक ते दाद दिवपी अशे लोक थंय रसीक आसा. आनी हो कल्चर जो आसा दाद दिवप म्हणजे प्रत्येक शेराक, हो कल्चर फुडें हांगा डेवलपूय जातलो फुडें, अशें म्हाका आस्त आसा. तुम्ही केन्ना रचना बरयल्या स्वता, जशी तुम्ही बाकीच्यांची नांवां घेतली? हय, हांवें बरयल्या, म्हणजे गजल रचना हांवें बरयल्या, हांवें गितांय बरयल्या, हांवें नाटकूय बरयलां, एकांकिका, म्हणजे गरजेनुसार जे कितें बरोवपा जाय तेन्ना तेन्ना हांवें बरयल्लें आसा. आमी एक रिक्वेस्ट करूंक सोदता तुमकां की राधा भावे ही जी गोंयची कवयित्री आसा, ही जे गजलाचेर बेस्ड तुमी आमकां एक गजल सादर करची. ओके. खिणा खिणा उजाबिणे जळटा अस्तुरी, खिणा खिणा उजाबिणे जळटा अस्तुरी, तरी हसत माथ्यार फुला, तरी हसत माथ्यार फुला, माटा अस्तुरी, खिणा खिणा उजाबिणे जळटा अस्तुरी. खूप सुंदर अशी राधा भावेची रचना तुम्ही हांगा सादर केली. आतापर्यंत तुम्ही म्हाका दिसता जवळ जवळ 400 वयर गाणी जी आसा ती कंपोज केल्या. जशें हांवें तुमच्या हातून वाचले, तुमच्या बायोडेटान वाचले की तुमचे खुबशीं जी गाणी आसात ती आंतरराष्ट्रीय आनी राष्ट्रीय लेवलाची जी सिंगर्स आसा आमची, जशी अनुराधा पौडवाल, वैशाली सामंत, स्वप्नील बांदोडकर, फराद खान, पंडित पणशीकर अशे नामनेच्या गायकांनी तुमची गाणी जी आसा ती गायल्यात. सो ह्या लेवलाचे गायकां बरोबर काम करतना तुमचो अनुभव कसो आशिल्लो? सांगपा म्हळ्यार आमी अशें म्हणटा की गोंयचे कलाकार जे आसा ते फुडें वचना अशें आमी म्हणटा, पूण अशें कांय ना. जर तुमी सातत्यान ह्या संगीत क्षेत्रांत काम केलें जाल्यार तुमी खूब फुडें वचूं शकता. अशे नामनेचे गायक म्हणजे स्वप्निलाचें तुमी नांव सांगलें, तशेंच सुरेश वाडकर, हालीं रिसंटली म्हणजे सुरेश वाडकरांनी गाणी म्हटलां, वैशाली सामंतान म्हटलां, ऋषिकेश रानडेंनी म्हटलां. अशे म्हणजे दिग्गज अशे जे कलाकार आसा तांचे बरोबर काम करता आसतना अशें दिसता की म्हणजे संगीत क्षेत्र कितें सोंपी गोश्ट ना. कारण हांवें चडशें वचून मुंबय वचून हांवें चडशें केलां गाणी जी आसा, आनी ती म्हाजी गाणी चडशे अरेंजूय थंय जाला, मिक्सिंगूय थंय जाला. सो तांचे बरोबर काम करता आसतना खूब शिकपाक मेळटा स्वताक. म्हणजे एक सपोज एक तुवें स्वता एक कंपोज केल्लें गाणें तातूंत आनी ते थोडेशे तांचे एक तांचो जो एक टॅलंट जो आसा, म्हणजे क्रिएटिविटीचो जो एक टॅलंट आसा तो तातूंतल्यान येता. आनी काही जागा म्हाका सुद्दां याद, म्हणजे ती हातूंतल्यान येना, त्यो काही गजाली तातूंतल्यान येता. सो एक वेगळो एक्सपिरियन्स जेन्ना तुमी रेकॉर्ड करता तेन्ना तो येता तुमकां निश्चितच. तो आतां बॉम्बे वचून तुम्ही जे मिक्सिंग केला त्यो गजाली तुमकां हांगा गोंयान अवेलेबल ना म्हणून तुम्ही गेल्ले काय तशें कितें कशें आसा जाणा, पूण स्टुडियोचो जो सेटअप आसता न्ही तो म्हणजे स्टुडियो घालपूच हो खूब खर्चीक भाग आसा. गोंयान आसा स्टुडियो, पण जे आमी म्हणटा की एक मेन स्ट्रीम आमी म्हणटा, म्हणजे एक मुख्य प्रवाह असोच आसा संगिताचो. त्या प्रवाहान कशें आसा की तुमी तो स्टँडर्ड तुमकां मेनटेन करचें पडटा. सो असो स्टँडर्ड मिक्सिंग करपी म्हणजे सावंड इंजिनियर हे सगळे थंयच उपलब्ध आसा. म्हणटकीर आतां जेन्ना हांवें मुर्तू फिल्माचें गाणें केलें, तुजे विणी देवा, स्वप्नील बांदोडकरान म्हटलां, ते हांवें मुंबय केलें तेन्ना ते 5.1 करपा आशिल्ले डॉल्बी, आतां 7.1 आयला. म्हणजे
तातूंत सुद्दां इंजिनियरींग आसा न्ही, सावंड इंजिनियरींग. सो तेन्ना जें करपाक गेलें तेन्ना ताका तो सावंड इंजिनियर तसोच जाय, कारण हांवें तो फूल प्रोसेस पळयला त्या स्टुडियोन वचून. म्हणटकीर अशें काम करपी लोक हे फक्त थंय असले कारणान थंयच वचून ते करचें पडटा. सो तो कम्फर्ट किंवा सुटेबल तुमकां जे हे जाय ते थंय मेळटा टॅक्नोलॉजी. ओके. तशें संगीत क्षेत्रांत तुमचे आतां भरपूरशे कार्य आसा, जशें तुमी पार्श्व दिग्दर्शनूय करतात, कंपोजूय करतात, तशेंच तुमचे लिखाणानूय तुमी एक लेखकूय आसात. सो लिखाणा बद्दल तुमचें आतां सांगपाचें जाल्यार साहित्यांतलो खंयचो प्रकार तुमी बरयतात आनी कितें तुमचें आतां पर्यंतचें साहित्य प्रसिद्ध जालां? हय, नाटकान हांवें खूब कामां केल्या, म्हणजे पार्श्वसंगीत दिलांच, म्हणजे खुबशीं म्हाका जवळ जवळ 300 वयर म्हाका दिसता स्वतंत्र म्युजीक दिलां हांवें. कितलेशेच संगीत नाटकाचे हांवें दिलां. आनी तुका सांगपा म्हळ्यार अहिल्योद्धार हें कृष्णपट बांदकर ज्यांनी संगीत रंगभुमीचो पांय रचलो अशें आमी म्हणटा, कारण तांचें नाटक पळोवन नंतर किर्लोस्करान शाकुंतल हें नाटक बरयलें. अशे दिग्गज अशे आमचे गोंयचे कृष्ण भट बांदकर हांच्या अहिल्योद्धार ह्या नाटकाच्यो चाली अवेलेबल नाशिल्ल्यो, म्हणजे जवळ 150 वर्सांचो काळ गेल्या नंतर त्यो नाटकाच्यो हांवें चाली बांदल्या. अशे खुबशे संगीत नाटकाच्यो चाली हांवें बांदल्या. आनी सांगपाची गोश्ट म्हणजे अशें करता आसतना एखादे वेळार कितें अशें जालें की नाटक जाय, म्हणजे नाटक जाय म्हणून हांवें नाटक बरयलें. तांचे बायोपीक कृष्ण भट बांदकराचेरच हांवें संगीत नाटक बरयल्लें आसा. त्याच बरोबर आमचे कॉलेज इंटर कॉलेजिएटाक हें करता, एकांका करता, तांकां स्क्रिप्ट जाय म्हणून नाटक बरोवप जालें. अशे तरेन म्हाजी ही 2-3 पुस्तकां म्हजी आयल्यात. तशें कविता हो म्हाका आवडटालो, गीत प्रकारूय म्हाका आवडटा, सो कवितांचेंय पुस्तक बरोवप जालें. आतां मेरेन म्हाजे एक कविता संग्रह, एक संगीत नाटक आनी एकांका संग्रह अशे पुस्तकां प्रकाशीत जाला. म्हणजे हे एक अशें म्हणजे गरज म्हणून हांवें बरोवपाक गेलां. तेच म्हणजे गरज करता करता तुमचो तो छंदूय तितूंतल्यान भायर सरलो. आनी एक नाटकाच्या बाबतींत सांगपाचें म्हळ्यार म्हाका एक इच्छा आशिल्ली की महानाट्य करचें म्हणून. गोंय एक जैतकथा म्हणून तुमी पळयलें आसतलें. त्या गोंय एक जैतकथाचें संगीत दिग्दर्शन हांवें केलें आनी ताजे आमी 2-3 ठिकाणी प्रयोग केला. म्हणजे हातूंत श्यामप्रसाद स्टेडियम आसा थंय बी आमी प्रयोग केले. अशे नाटकाचे बाबतींत खूब प्रयोग जाले. ओके. तसो आतां तुमचो गजल रंग हो खूब फामाद तुमचो हे आशिल्लो प्रोग्राम आशिल्लो, ते गोंया भायरूय तुमी तेजे केल्यात का फक्त गोंयांत? उदळ हांवें सांगलें तशें हांवें मुंबय म्हण, पुण्याक म्हण, मागीर कोल्हापूर, महाराष्ट्रांत चडशे केल्या कार्यक्रम ताजे. आनी ताजो तुमकां सांगलें तशें उदळ ते ताजो रिस्पॉन्सूय बी खूब आमकां बरे तरेन मेळ्ळा. ओके. आतां गजल रंग ह्या हितून तुमी ज्यो गजल सादर केल्यो त्यो सगळ्यो गोंयच्या आमच्या हाचे कवीच्यो आशिल्ल्यो, तुमचे स्वताच्यो आशिल्ल्यो? हांवें गजलांचेर हांवें बॉलिवूड जे गजल्स आसा ताजेरूय बी हांवें कार्यक्रम केलो, शामी गजल म्हणून. ओके. हय. म्हणटकीर गजल जो आसा, प्रकार जो आसा तो हिंदीन आसा, हिंदी साहित्यान आसा, उर्दून आसा आनी कोंकणीनूय आसा. गजल रंग हो स्पेशल हांव कार्यक्रम करतालो, तो ओन्ली कोंकणी गजलांचो कार्यक्रम. म्हणजे सुरवातीक आमी गजल रंग केलो, तेजे आमी जवळ जवळ 15 ते कार्यक्रम आमी केले गोंयच्या जवळ वेगवेगळ्या वाठारांत. सो गजल रंग हो घेवन आमी खूब कडेन गेल्या. तुमी आतां जशें म्हटलें की कोंकणी किंवा मराठी हाज्या बरोबर मालवणी जे नाट्य प्रकार आसा हातूनय तुमी म्युजीक कंपोजिशन केलां. सो ते ह्या वाठारांत तुमचे अचिवमेंट्स कितें आसा आमचे बरोबर शेअर करचे? वेगळी वेगळी नांवां तुमी सांगले जशें मोरतू आनी हेरूय बी. मोरतू हांवें मोरतू खातीर हांवें संगीत दिलां. तशेंच हांवें दुसरें आमचें नाटक सुरिंगा खातीर दिल्लें फिल्म. आनी तिसरें हांवें मार्टीन म्हणटा ताका हांवें संगीत दिलां. तर ही 3 फिल्मां इंटरनॅशनल जे इफ्फी म्हणटा थंय प्रदर्शीत जाल्ली आसा, ऑफिशियली स्क्रीन जाल्ली आसा. तशेंच म्हाजें एक मोरतू हें हांवें संगीत दिल्लें फिल्म जें आसा तें ऑस्ट्रेलियन फिल्म फेस्टिवल हांगा तें ऑफिशियली स्क्रीन जाल्लें आसा. सो आमी ऑस्ट्रेलिया पावना
पूण आमची संगीत दिल्ले फिल्म थंय पावला आनी लोकांनी थंय एप्रिशिएट केल्लें आसा. आमचे विशीस आसा की तुमी नक्की ऑस्ट्रेलियाकूय पावतले. तशेंच एक डॉक्युमेंटरी तुमची जी हालीं खूब फामाद जाली, इन सर्च ऑफ सुवारी, जाका युनिवर्सल फिल्म मेकर कावन्सील अँड नवा कर्नाटका फिल्म अकॅडमीचो बेस्ट डॉक्युमेंटरी हो भोवमान तांकां फावो जालो. तर ह्या डॉक्युमेंटरी मेकिंगाचो तुमचो कसो अनुभव आशिल्लो? अशें जालें की गोंयचो हो सुवारी हो प्रकार जो आसा, आमी खूब वेळा सुवारी म्हणून आयकता, वीच इज अ व्हेरी क्लासीक फोक म्युजीक फॉर्म. तर हो गोंयचो फोक म्युजीक फॉर्म कशें आसा, संगीतकाराक सगळ्यात दिसता बरोबर. तो खंय तरी जतन जावपा जाय. फुडली पिळगी जी येता ती पिळगेन फाल्यां जर सुवारी म्हणलें की लोकांक फक्त आमी घुमट आरती तितल्योच आयकता, पूण सुवारी हो फॉर्म आमचो गोंयचो आसा हो खूब जाणांक कमी खबर आसा. म्हणटकीर तो बाबा कशें फॉर्मान आसा, तेजे प्रकार कितें आसा, हें म्हाका डॉक्युमेंटरीच्या स्वरुपान मांडपा जाय आशिल्लें. सो हांव वचून थंय त्या जाग्याचेर वचून हांवें तें शूट केलें आनी त्या एक्सपर्टांचे हांवें तातूंत हें घेतलें, मुलाखती घेतल्या. सो तेजे स्क्रिप्ट वायज जे लिखाण जें आसा तें हांवें स्वता केल्लें आसा. सो गोंयचे एक ठेवो तो एक्चुली, तो ठेवा की तातूंत कळटा की बाबा आमच्या सुवारी ह्या जो प्रकार आसा, फोक म्युजिकांतलो प्रकार आसा, तातूंत कितले तरेचे फॉर्म आसा वेगवेगळे. म्हणजे खाणेपद म्हण, तातूंतली चंद्रावळ म्हण, मोनी चाल म्हण, हे वेगवेगळे प्रकार तुमकां त्या डॉक्युमेंटरीच्या माध्यमांतल्यान पळोवपाक मेळटा. आनी त्या सुवारी इन सर्च ऑफ सुवारी अशें टायटल दिल्लें कारण की हांव तेजे शोधान आसा अशें. आनी सो ते एका तो पुरस्कारूय बी मेळ्ळो नॅशनल लेवलचो. ओके. तर तुमचे संगीत क्षेत्रांचे आता कार्य चालू आसा, तशेंच मराठी चित्रसृष्टीनूय तुमचें कार्य खूब जाला, जेच्या खातीर तुमकां समृद्धी प्रकाशन सिंधुदुर्ग हांचो मातृभुमी कलाभूषण पुरस्कार फावो जाल्लो आसा. तसोच गोवा राज्य पुरस्कार युवा सृजनाचे तुमी मानकरी आसात. सो जेन्ना अशे प्रतिश्ठेचे पुरस्कार तुमकां मेळटा तेन्ना तुमचे भितरलो कलाकार कसो कितें प्रेरीत जाता? म्हाजें अशें कितें म्हाजी सुरवातूच मुळात ल्हानपणाकूच जाली. आनी म्हाका पयलें गाणें म्हाजे बाईन शिकयलें शाळेन आसतना, ह्या जन्मावर ह्या जगण्यावर, आनी ताका म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें. सो कशें आसा की पुरस्कार हे कशें आसा, तुमकां बुस्टींग आसता फुडें वचपा खातीर. आनी हांव मुद्दाम म्हाजे गुरू म्हणजे जेणी म्हाका संगिताचें पयलें शिक्षण दिल्लें ते म्हाजे काकाच चुलते स्वर्गीय रामराय आडपेकर हांचे, म्हणजे तांचें मार्गदर्शन आनी अशे वेगवेगळ्या गुरूंच्या मार्गदर्शना खाली हांव काम केल्या नंतर आनी सातत्यान म्युजिकान काम केल्या नंतर हे पुरस्कार मेळ्ळे. म्हणजे हांवें अशें चिंतूना की हांव हे गजाली करतलो, पण सातत्यान त्यो जायत गेल्यो अशें म्हाका दिसता. तुमचे आता तुम्ही स्वताची जी रचना म्हणटा, तुम्ही स्वता बरयल्ले आणि कंपोज केल्ले अशें एखादें गीत आमकां आयकूंक मेळटलें? हय, हें गाणें हांवें आकाशवाणी खातीर केल्लें, तुका गुणगुणप जालें हें सदाचें. आनी बिंदिया वस्त म्हणटा ताणें हें गाणें म्हाजे कडेन मागिल्लें, म्हणजे आपल्याक आकाशवाणीचेर गावपा खातीर. सो ते खातीर हांवें गाणेंय बरयलें आनी कंपोजूय केलें. तुका गुणगुणप जालें हें सदाचें, तुका गुणगुणप जालें हें सदाचें, कशें निर्माण जालें नातें मनाचें, नातें मनाचें, नातें मनाचें, तुका गुणगुणप जालें हें सदाचें. दर एक खीण तुका
तुका याद करचे दरेक खी, तुका याद करते यादीच्या फुलांनी मनाक सजवचे, यादीच्या फुलांनी मनाक सजवचे, मनाक सजवचे, मनाक सजवचे. तुका गुणगुण झाले हे सदाचे, तुका गुणगुण झाले हे सदाचे, तुका गुणगुण, तुका गुणगुण, तुका गुणगुण झाले हे सदाचे. खूप सुंदर अशी रचना तुमची स्वतःची, खूप मनाक भावपासारखी रचना आशिल्ली ही. तुमचे हे जे क्षेत्र साहित्य क्षेत्र म्हणा, संगीत क्षेत्र म्हणा, हाजे बरोबर तुम्ही वर्कशॉप्सूय कंडक्ट करतात. सो त्या वर्कशॉपा बद्दल आमकां मातशें सांगात, कारण सेमी क्लासिकल वर्कशॉप्स असतात. हय, कशें आसा, संगीतान आयल्या नंतर तुमचो जो एक्सपिरियन्स आसा तुमी शेअर करचे पडटा. सो हांवें कॉलेजीन एक हांवें सेमी क्लासिकलाचो सिलेबस तयार केल्लो आनी त्या सिलेबसानुसार एक 34 हावर्साचे एक सेमी क्लासिकलाचेर कोर्स केल्लो, सर्टिफिकेट कोर्स केल्लो. तशें अशें एक प्रयोग जे आसा ते हांवें खूब वेळा केल्या. तशेंच हांव क्लासीय बी कंडक्ट करतालो सेमी क्लासिकलाच्यो. सेमी क्लासाची कितली वर्कशॉपाय हांवें घेतल्या. म्हणजे एक आमी असं म्हणटा की एक हे जे वेगवेगळे प्रकार जे आसा, गजल म्हण, भजन, हे सगळे वेगळे प्रकार कशे म्हणप. प्रकार म्हणजे नाट्यसंगीताचो बाज कसो आसता, गजलाचो बाज कसो आसता, हो वेगवेगळो प्रकार सेमी क्लासिकलान कसो म्हणटात. ह्या तरेचें मार्गदर्शन जाल्या नंतर आपोआप जो कोण विद्यार्थी आसा तो फुडें आपल्या बरे तरेन तेजें सादरीकरण करूं शकता. म्हणून हे वेगवेगळे वर्कशॉप तयार जाले. कोंकणीन गजल आमी केन्ना आयकूंक नाशिल्ल्यो, तुमच्या मार्फत आमकां आयकूंक मेळ्यो. तर अजय नायक हे जे नांव आसा ते आमकां गोंयकारांक खूब अभिमानाचे अशी गजाल तांणी केल्ली आसा. गोंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर कोंकणी गजल हो फर्स्ट टायम इंट्रोड्यूस करपी मनीस म्हटल्यार अजय नायक आनी तांची टीम. तर ही फेम जी तुमी आसा ती राष्ट्रीय पावणेर पावयल्लीच आसा. जशें तुमी म्हटलें, तुमी आजून ऑस्ट्रेलियाक पावूना, पूण आमी खरेंच मनांतल्यान मागणी मागतात की ह्या कोंकणी गजल घेवन तुमी इंटरनॅशनलूय पावणेर पावचे, आंतरराष्ट्रीय पावणेरूय तुमी आमच्या गोंयचें नांव वयर काडचें आनी प्रत्येक क्षेत्रांत, संगीतूच न्ही साहित्यानूय तुमी हें नांव आमचें वयर काडचें. आज तुमी मुजरत हांगा आयले म्हणून हांव तुमचे अजय नायक, तशेंच तुमचे साथी कलाकार सुरेश घाडी जे तुमकां कीबोर्ड साथ करतात, तशेंच दत्तराज च्यारी जाणी आमकां खूब बरी तबला साथ हांगा केल्ली आसा. तुमी हांगा येवन इतकें सुंदर हांगा सादरीकरण केलें तेज्या खातीर गोवा दूरदर्शन तर्फे हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटात. हांव पिला इल्लोसो, जीव जाला भिल्लोसो. हांव पिला इल्लोसो, जीव जाला भिल्लोसो. तुमचे लगाडे ओडून आयलो, तुमचे लगाडे ओडून आयलो. गादयेर जाल्लोसो, हांव पिला इल्लोसो, जीव जाला